मिनिस्टर व्हडले व्हडले कुशारकी मारता तांकां हांगा एक कॅबिन दिवपाचें गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक आनी तितले मिनिस्टर जे गोंयांत जे आसा तांकांय हांगा कॅबिन वयर दिवपाचें तेन्नाच ही बिल्डींग सुदारतली अदरवायज बिल्डींग सुदारची ना। सरकारी इमारत काय भूत बंगलो असो प्रश्न जुंता हाऊसाची बिल्डिंग पळयल्यार दर एक मनशाक पडटा। जुंता हाऊस ह्या इमारतीन RTO, PWD मेंटेनन्स तशीच हेर कांय मुखेल कार्यालयां आसात। मात हांगाचो वाठार पळयल्यार दुकर सुद्दां हांगा येवपाना अशें समाज कार्यकर्ते संजय बर्डे म्हणटात। हांगा सिवेज उदक बेश्टेच सायडींतल्यान व्हांवता। हांगाचे वॉशरूम, बेसिन, लिफ्ट लेगीत पळोवपाच्या स्थितींत ना। सरकार कोटी कोटी खर्च करून नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदता, मात हांगा तांचे वा हेर खंयच्याय आमदारांचे ऑफिस आशिल्लें जाल्यार तांकां कळटा आशिल्लें अशेंय समाज कार्यकर्त्यांनी म्हणलां। ह्या इमारतीन पांय दवरतना विचार करून येवचें पडटा। हांगा इतको घाण वास मारता की कोणाक जेवण लेगीत चलचें ना। सरकारान हाची दखल घेवची आनी कितेंय तरी निवळसाण बाळगुची म्हण समाज कार्यकर्ते तशेंच हेर लोकांनी मागलां। आमी जुंता हाऊस पणजे ग्राउंड फ्लोराचेर आसा आनी हांगा गव्हर्मेंटाची वेरियस ऑफिस आसा। वयर वयशी टॉप फ्लोराचेर RTOचे ऑफिस आसा, हांगा PWDचे मेंटेनन्स ऑफिस आसा आनी आनी बाकीची खूब ऑफिसां आसा गव्हर्मेंटाची। पूण हे बिल्डिंगेची परिस्थिती आयज पळोवंक गेल्यार ही सिवरेज, ही संडासाची सिवरेज, हॉटेलाची सिवरेज आनी बिल्डिंगेचे मेंटेनन्स म्हणटा ते अजिबात ना। सो ह्या ऑफिसान आमी गव्हर्मेंटाक ते गव्हर्मेंट चलयणारे मनीस जे आसा आयज असेंब्लीन बसता, सेक्रेटरीएटान बसता, तेंचे जर सादेशे लिकेज जर जाले जाल्यार ते कितें करता आयज कोट्यांनी आनी कोट्यांनी आठ टेंडर काडटा आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आसा आमचे हांगा हे बिल्डिंगेचे काम करतात तेंचे लिकेज जाले। इतकी परिस्थिती वायट आसा। समज सावंत मिजाचीन सांगता अख्खे गोंयकारांक आनी PWD तेजे कडेन आसा, तुजे कडेन PWD जर आसत जाल्यार जुंता हाऊसाची परिस्थिती अशी कशी जाली। आमकां खबर आसा ही बिल्डिंग खूब ओल्ड जाल्लेली आसा, बिल्डिंगेचें काम खूब आसा, रिपेराक आसा किंवा तूं आतां PPPचे अंडर कोणाक दिवपाचे परिस्थितीन आसा अशें आमी आयकता। पूण आयज ही बिल्डिंगेचे अख्खे गोंयकारांक सांगता प्रमोद सावंत असेंब्लीन बसून व्हडली व्हडली नेटान कुशारक्यो मारता, तेजे BJPचे मिनिस्टर व्हडले व्हडले कुशारक्यो मारता तांकां हांगा एक कॅबिन दिवपाचें गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक आनी तितले मिनिस्टर जे गोंयांत जे आसा तांकांय हांगा कॅबिन वयर दिवपाचें तेन्नाच ही बिल्डिंग सुदारतली अदरवायज बिल्डिंग सुदारची ना। काल विजय सरदेसायान काल म्हटलेले जर एक शहर सुदारपाचें जर आसा जाल्यार प्रायम मिनिस्टराची विजीट त्या शहराक दिवपाक जाय, तरूच त्या गांवाचे रस्ते सुदारतात आनी कितें सुदारतात। तशेंच हांगा जर बिल्डिंग जर सुदारपाची जर आसा जाल्यार मिनिस्टर जे BJPचे गोंयांत जे आसात काम करतात असेंब्लीन बसून सेक्रेटरीएटान बसून तांकां हांगा शिफ्ट करपाक जाय। जो पर्यंत तांकां शिफ्ट करिना तो पर्यंत ही बिल्डिंग सुदारची ना। आयज हांगा मरे सादें दुकान सुद्दां रावूंक शकना। घाण इतली जाल्लेली आहे, पाय घालतना 100 फावटी विचार करचो पडटा एक उदक तसलें का म्हणून। हांगा गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आमचे ते उलोवंक शकना, सांगूंक शकना, ते कोणाक सांगतले। आनी जर ताका जर सांगलें जाल्यार हो प्रमोद सावंत तांकां हांगासून खंय तरी ट्रान्सफर करतलो किंवा नाका जाल्ले तेंचेर काळ घालून आनी हे घालून तांकां खंय तरी कितें तरी करपाची शक्यता आसा। पूण हो व्हिडिओ गोंयच्या सरकारांतलो आयज 18 जुलय 2024चो आतां वरां इतके जाल्या जवळ जवळ 4:25 जाल्या, 4:15 वरां जाल्लेली आसा। ते टायमाचो हो व्हिडिओ हे प्रमोद सावंतान असेंब्लीन बसून मातशें कुशारक्यो मारूं नाका। हे डिपार्टमेंट आनी तुजे कडेन आसलेली डिपार्टमेंट ही तूं सगळो सत्यानाश केलेलो आहा गोंयच्या लोकां कडेन। PWD हे खातें तुका सोंपना, तुका सोंपता ते आर्ट एंड कल्चर किंवा ते हॉर्टिकल्चर जे डिपार्टमेंट आहा ते सांबाळ, तुजे कडेन संपर्क ना। ही गोंयच्या लोकांची वाट जे कमर्शियल गॅस सिलिंडर जे आसा हे हॉटेल ओनराचे तेणी भायर हॉटेलाचे भायर ताका कशें कनेक्शन दिता पळय हे खंय लायल्या पळयात। हांगा उदक आसा आनी फाल्यां सकाळी कितें जायत जाल्यार कोण जबाबदारी घेतलो हे गोंयच्या सरकारान मातशें लक्षांत घेवपाक जाय। अशें गॅस सिलिंडर भायर प्रिवायझेशन भायर दवरून ताका प्रोविजन करपाक जाय न्ही। जर कोण खावपाक जर कितें येता जाल्यार ताका कितें त्रास जावंक फावना। आपली गाडयेसून जर तांकां जर हॉटेलांतून जर कोण वयता जाल्यार खरोखरच हांव फूड एंड ड्रग्स जे डिपार्टमेंट गोंयचे जे आसा तेंच्यांनी हांगाय लक्ष घालपाचें। नाल्यार फूड एंड ड्रग्स आहा तो डिपार्टमेंट ते खंयच्या खंय कितेंय कोणाक NOC दिताय, पूण हे हांगा गोंयच्या सरकाराक हांव विनंती करता। आनी हांगा संडास जे आसा, संडास आसा, लिफ्ट आसा, लिफ्टीन उदीक गेल्लेलें आसा, एक लिफ्ट बंद केल्लेली आसा आनी हे सरकारा कडेन हे सरकार चलना। सरकार हो चलयणारो मनीस जो आसा न्हू तो कुशारकी मारता, तेणी मातशें लक्ष घालपाचें।